मोपा विमानतळाचेर जीएमआरान पार्किंग फी परत वाडयिल्ल्यान टॅक्सीवाले आंदोलनार. विमानतळाच्या गेटी भायर आंदोलन सुरू जालें, मात पिकार टॅक्सीवाले बॅरिकेड वडयत पुलिसांक कडेक काडीत ॲडमिन बिल्डिंगे मुखार पावले. These outside lobbies are getting emboldened. तांकां मागीर छातयेन हें भरलां. आता फुडें कितें आसतलें तुमचें? फुडली स्टेप? स्टेप कितें? आतां फुडलें आमी लोकांक पळय, लोक संघटीत आसपाक जाय, एक आसपाक जाय. आमी लोकां बरोबर आसा. हांगा एक clear cut breach of trust हो. उतर दिल्लें आहा, उतराक नेगार वता. गोंयकार म्हणटा मनीस उतराक नेगार वचना. मुखेलमंत्र्याचे फुडें हें उतर दिल्लें आहा आनी थंय क्लियर कट उतरांनी अशें बरयलां की roll back, roll back of exorbitant parking charges. Exorbitant म्हळ्यार म्हारग, हें मुखेलमंत्री म्हणटा. प्रत्येक जाण टॅक्सी चलोवपाक शकना. जर टॅक्सी जर चड जाले जाल्यार फाल्यां भाडी मेळचें ना. जशें मायनींग टायमार जाल्लें, जशें ट्रकांचे जाल्लें, सेम हांगा जातलें. थंय जावपाक नाका. आनी हांगा कोण तरी बीजेपीचे लिडर तेंच्या वांगडा उबे रावतात, आश्वासन दितात, सीएमा कडेन वयतात, असली लेटरां काडटात आनी फाटल्यान हें करता. ह्या लिडरांनी आयज आन्सर करपाक जाय की तुमच्या सीएमाक हो जीएमआर व्हॅल्यू दिता काय ना. त्या टॅक्सी युनियनाक हो जीएमआर बरयता की आपणाक तूं आनी लेटर करूं नाका, आपणाक तूं आनी प्रश्न करूं नाका, तुका आपूण क्वेश्चन, तुजे प्रश्न आन्सर करपाक आपूण बायंडींग ना म्हणून सांगता. म्हणजे इमेजीन हेंची दादागिरी कोणाच्या कुस्तार. एअरपोर्ट आमी हाडलो. एअरपोर्ट कित्याक हाडलो? एम्प्लॉयमेंट आनी लोकांक वेवसाय मेळपाक जाय म्हणून. तो लाभ आमकां मेळूं ना म्हणून आवाज ताजे भितर म्हाका इनवॉल्व केलो. इलेक्शन म्हणून न्ही, ताजे भितर तो आर्लेकर पळयता न्ही सगळे बाबतीत. आज सीएमान आमकां कितें सांगलां की आपूण सॉल्व करता प्रॉब्लम, तांकां येवन दी आनी तांकां सांगून दी आपलें कितें कितें आहा. जीएमआर कंपनी आसूं, तेच्या करोडांनी पयसो आसूं, कितें आसूं, एकटो कोण भायल्यान येतलो आनी आमकां 10 गांवांक घातलो ते आमी खंयच खपोवन घेवचे ना आनी ताका आमी खंयच सक्सेस जावन दिवपाचे ना. मजगती आंदोलन करप्यांक ॲडमिन बिल्डिंगे मुखार बसून आमदार विजय कांय टॅक्सीवाल्यांक घेवन मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळो. आमी सरकारा कडेन मागला, चड करून मुखेलमंत्र्या कडेन मागला की जी दरवाड जाल्या, जी रातची वाडयल्या, ट्रम्प टॅरिफ कशें रातचे जाल्या, मोदीक दुखता टॅरिफ घाले म्हण, तशी ही टॅरिफ हो लोकल टॅक्सीवाल्याचेर टॅरिफ हो रातचो 12 वाडयलो तो. This is unfair and this is injustice to the local. So हें पेंडींग दवरुचें म्हणून आमी सांगलां आनी ते तो दवरतलो म्हणून आमकां ताणें उतर दिलां. 3 तारीख मेरेन, 3 तारखेचे पयलीं ताजो जो ऑफिसर आहा ताजो तो वचून ते रिव्यू करतलो आनी परतो आमचे कडेन येतलो. मजगती मुख्यमंत्र्यान हे विशीं स्पश्टीकरण दिलां. Bureau report, Prudent.